लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान 7 वोड 11-17। ताचें मागीर अशें जालें, जेजू न्याय मोडलोल्या एका नोगरांत गेलो आनी ताचे बाराबर वेताले ताचे शीस आनी खूब लोक। नोगराच्या दारवोट्या लागीं पावतना ओचीत एका मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताले। तो आपल्या आवयचो एकलोच पूत आसलो आनी ती एक विधवा। तिच्या सांगाता नोगरांतलो जायतो लोक आसलो। तिका पळयतच तिचे चुरचुरे करून जेजून तिका म्हणलें, रडूं नाका। आनी फुडें वचून ताणें तिर्देक हात लायलो। तिर्दी व्हरपी थांबले आनी ताणें म्हणलें, तरणाट्या, हांव तुका सांगतां, उठ। आनी मेल्लो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो। आनी जेजून ताका ताचे आवयचे आदीं केलो। सगळीं तोटाकलीं आनी देवाची तुस्त करून म्हणटालीं, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजला आनी देव आपल्या पोरचेक बेद दिवंक आयला। आनी ही ताची खबर आख्खे जुदेया भोंवतणी गांवभर गाजली। देवाचें उतर हें, देवाचो व्हड उपकार।